गोंयकार म्हणटा तो डिफायन करचो पडटलो. भुमीपुत्र म्हणटा कोण गोंयकार? 30 वर्सां हाडलो आनी कोणाच्या घरान शेतान बांदलो, तूं गोंयकार जालो. डिफायन करचें पडटलें. म्हणून हे सावंतवाडीचो सरकार जातकच हें जाता. इल्लीगल मायग्रंटान इल्लीगल करता आपूण बंद केला दाखय. लॉज मागता पळय एक मनशाक ते कोणाक ना जर शिकपाक जाल्यार तुज्या कडेन लॉज नासताना लोकां कडेन उलोवपाचे, लॉज नासताना लोकांक फेस करपाचे, परते लोकांक फोटींगपणां करपाचे, मिटींगे घेवपाचे, कशें तुज्या कडल्यान शिकपाचें.